मांब्रेच्या पवित्र रुखा लागीं सर्वेस्पर आब्राहामाक दिश्टी पडलो. आब्राहाम धांवोन वचून सर्वेस्पर देवाक सरपटोन नमस्कार करता. उत्पत्ती बूक 18 वर्सर पयल्या वळीर तावन हें आमी वाचता. देवाच्या कृपेन सर्वेस्पर देवाच्या हाजेरपण आमी भोपोई सक्रामेंतांत आमी अनुभव करता. देखून भोपोई सक्रामेंतांत समया जेजूक आमी स्वागत करया गावन गीत ओ सॅक्रमेंट मोस्ट होली. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. What a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what a tree of offering, oh, what needless pain we bear, all because we do not carry everything to God in prayer. Have we trials and temptation? Is there trouble anywhere? We shall never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful, who will all our sorrows share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy,
हात आमचे वयर करी आनी थोडो वेळ पोपय सक्रामेंतल्या जेजू लागीं भासांच्या देड्यांनी आमच्या काळजाच्या भोगणांनी अर्गां आनी होगळाप दिवन उलोवंक ताजे लागीं उलोवंक आमी प्रयत्न करया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. म्हज्या देवा म्हज्या राया म्हज्या सोडवणदारा, तूं म्हजो इश्ट, तूं म्हजो धनी, तूं म्हजो स्वामी, तूं म्हजो बुजवणदार, म्हजी दुखां पसून काडचो म्हजो बुजवणदार. म्हाका धैर्य दिवचो, म्हाका सलाह दिवन म्हाका मार्गदर्शन दिवचो, म्हजो मार्गदर्शन. म्हाका म्हज्या पातकांतलो म्हज्या वायट सवयांतलो हर एका वायट चिंतनांतलो हर एका बंदड्यांतलो सुटका दिवचो सोडवणदार तूं जावन आसा. म्हाका कोरोना व्हायरस कर्गातावन हर एका पिडेशिडेतावन हर एका समस्यातावन हर एका नश्टांतलो रिणांतलो सुटका दिवचो म्हजो रक्षक आनी संरक्षक तूं जावन आसा. तुज्या मोगाच्या वेंगेन म्हाका निरंतरी सुरक्षीत सांबाळताय. म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या मोगाच्या मनशांचेर म्हज्या इश्टा मंत्रांचेर आयले हर एक कस निवारसो. वर्तो देव सर पदवेदार सर सत्यवन तुका साथ जाल्लें कितें आसता. तुका जावं अर्ग आनी होगळा आतां आनी सदां सर्वदा. हालेलुया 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 हालेलुया. आज मोगाचे न्हू आमी सांत फ्रांसीस कारासियोलो हाचें स्मरण आमी करता. सेंट फ्रांसीस कारासियोलो हो 1553 इसवेन जल्मालो इन 1563 and he died at the age of 1608. 1608 इसवेंत तो मरण पावलो. हो सांत भाग्यवंत केदाळे बोपोई सक्रामेंताच्या हाजरपणांत जियेलो. विशेष भक्तिवंत आनी पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनाच्या मोगान तो जियेलो. ताका मरणाची घडी लागीं पावता आसतना ताका कळ्ळें. तो म्हणलो, आतां हांव म्हज्या सासणीक विशेवाच्या घरा वेतां. हो म्हजो सासणीक विशेव म्हणून बोपोई सक्रामेंताच्या हाजरपणांत ताणें अंतीम संस्कार निमाणे सक्रामेंत जोडले आनी शांतीपणान सासणीक जिविताक उतरोवन गेलो. केदें व्हर आदर्श मोगाचें आमकां आसा. ह्या सांता थंय सांत फ्रांसीस कारासियोलो हाचे थंय किर्तनांत आमी वाचता 70 आनी 1, 20 आनी 3 वळ. साम 71 वर्स 23. तुजी स्तुती हांव गायतलो, वंट म्हजे उल्हासतले, कित्याक तुवें म्हजी सोडवण केल्याय. तुजी स्तुती हांव गायता आसतना म्हजे वंट उल्हासतले, कित्याक तुवें म्हजी सोडवण केल्याय. समियाक अर्ग आनी होगलाप दिवया. आमचे वंट, आमचे काळीज, आमचें मन, आमचें अस्तित्वस उल्हासूं दी, संतोश पावून दी समिया थंय. आनी समिया लागीं आमी उलोवया, कित्याक तो आमचो खरो सासणीक इश्ट. आमच्या कांताराच्या बुकान दैबी गायना कोंकणी भक्ती गितांत H20 पेज नंबर 81 पान नंबर 80 आनी 1 H20 आमी काडया. तुका समिया हांव अर्गां दितां, तुजी विचित्र कृत्यांनी आळतां, तुजो दैवीक मोग परगट करतां, तुका सदांच हरसून नावाडटां. तुका सौम्या हांव अर्गां दितां, तुजी विचित्रत्यांनी येळटां, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदांच हरसून नावडटा. तुका सौम्या हांव अर्गां दितां, तुजी विचित्रत्यांनी येळटां, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदांच हरसून नावडटा. थोडा संतोष ताळयो बेट्या. सूर्यो संतारा उजवाड पंगता, अंतराळ तुजे मायमेंती भरता. सूर्य संतारा उजवाड पंथा, अंतर तुझे महिमेंती भरता. रस्ता तू
जाऊ गावंगा रसा तू रसा हा तुझे नाव पवी जाऊ गावंगा तुझा सोम्या हांव अर्गां दिता तुझी विचित्रत्यानी येता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदा सरसन्ना वळता थोडा संतोषान आमचे काळीज बरोवन दी मन बरोवन दी आमचे अस्तित्वच संतोषान नासोवन दी आवडटात तुका फुलां फळां वखणटात तुका मनशां बाळां नावडता तुका फुलां फळां वखणटा तुका मनशा बाळा रस्मा तूं रस्मा तुझे नांव पवी जाऊ गावंगा रसा तू रसा तुझे नाव पवी जाऊ गावंगा तुका सोम्या हांव अर्गां दिता तुजी विचित्रत्यानी येता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदा सरसुन्ना वरता थोडा संतोषान आणि आनंदान देवान केले हरी एक उपकार आम्ही उडास करूया देवाची दया आणि काकूत एकच एक आम्ही विसर्ज नाका तुझ्या सारक्याचो मनशाक रचलो दैवीक कृपेन ताका मेटयलो तुझ्या सारक्याचो मनशाक रसो दैवी कृपेन ताका नेटयलो रस्मा तूं रस्ता तुझे नांव पवी जाऊ गावंगा रसा तू रस्ता तुझे नाव पवी जाऊ गावंगा तुका सोम्या हांव अर्गां दिता तुजी विचित्रत्यानी येता तुझो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदा सरसुन्ना वरता देव कृपे सागर तो आमकां पवित्र आत्म्यान भरता आमचे दुखां पुसून काडटा आमकां बुजयता आमकां नवो भरवसो दिता त्या देवाक अर्घ आनी होकळाप आमी दिवया अर्गां तुका कृपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा अर्घ तुका कृपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा रस्मा तूं रस्मा तुझे नांव पवी जाऊ गावंगा रसा तू रसा तुझे नाव पवी जाऊ गावंगा तुका सोम्या अर्गां दिता तुझी विचित्रत्यानी येता तुझो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदा सरसुन्ना वळता सोम्या अर्गां दिता तुझी विचित्रत्यानी येता तुझो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदा सरसुन्ना वळता तुका सदा सरसुन्ना वळता तुका सदा सरसुन्ना वळता भोव मोगाचे न्हू ह्या दिसांनी लितुर्जेंत पयल्या वाचपांत तो बिताच्या पुस्तकांतली संगती आमी वाचता आयकता आनी नियाळ करता हो तो बिताचो बूक पवित्र पुस्तकांत एक भोव अपूर्व असो बूक हो वाचता आसतना आतुराय बघता
एक अपुर्बेच्या आतुरायेन भरलेल्या एका खाणीय रुपार तो बूक आसा. पळयत पुस्तकांत इतिहासाचे बूक आसात. इतिहास म्हळ्यार चरित्रेचे हिस्टॉरिकल बुक्स. ह्या बुकांच्या अकरेक आमकां वाचूंक मेळटात जुदेवांच्या इस्रायलितांच्या चरित्रेंत महान व्यक्तींची नांवां आनी त्या नांवांचेर आसले ते बूक. एज्रा, नेहमिया, तोबीत, जुडीत, एस्तेर आनी माकाबेव. माकाबेव म्हळ्यार एक कुटुंबच. मदकात आसा तोबीत असो बूक. तोबीताच्या बुकांत आमकां वाचूंक मेळटा तोबीत म्हणल्यार एका व्यक्ती विशां. हो व्यक्ती इस्रायलीत बॅबिलॉनांत निर्वासीत जाल्ल्या वेळार त्या निर्वासिता मदलो तो एकलो. निर्वासीत म्हळ्यार इस्रायलितांक बॅबिलॉनाच्या रायांनी हातापांयांक खोडो घालून बंदिवान करून जेरुसलेमांत तावन आनी भोंवतणीच्या गांवांत तावन बॅबिलॉनाक व्होण व्हेलें आनी थंयसर तांकां गुलाम केलें वा तांच्या कारणां काम करयलें. विशेश रितीन तांकां कश्टिलें. तांकां कसलेंच स्वातंत्र्य नासलें, कसलेच रितीन तांकां सुशेग नासलो. आनी तसल्या व्यक्ती मदें आसलो एक व्यक्ती तोबीत. देवबिरांतीन परकी गांवांत परदेशांत सयत आपलो भावार्थ तो साणिना. इस्रायलितांच्यो देवाच्या भुरग्यांच्यो रिती रिवाजी तो साणिना. त्या प्रकार तो चलता आनी जायत्या दोबळ्या धाकट्यांक तो कुमक करता. नितीवंतपणान तो जियेता. बॅबिलॉनाचो लोक इस्रायलितांक थोडे फावटी मारून तांची मोडी रस्त्यार उडयता. कोणी तांच्या लागीं वचोंक भियेतले इस्रायलीच सयत. तांकांय तशेंच जायत पूण भियेनासतना तो बीत वचोन तसली मोडी खान मानान आनी गौरवान तांच्या लितुर्जे प्रमाणे तांकां मातये पावयता. अशें बरें काम करता आसतना अधिकाऱ्यान थावन आनी हेर बॅबिलॉनाच्या लोकां थावन ताका दगदवणी आसली. आनी एक फावटी आमी पळयता अशें एक मन करून आयल्या उपरांत त्या काळार मन त्या रितींत वांटेली जाल्लो व्यक्ती अशुध्द जावन आसता. घरा भितर गेल्यार त्या मोड्या थंय म्हळ्यार निर्जीव कुडीत थंय आसले वायरस बॅक्टेरिया आंगार येवन हेरांक कुटुंबांत घराण्यांत हेरांक ते विस्तारची साध्यता आसा. आजकाल बळे हे कोविड-19 वायरस विस्तारची साध्यता आसा. देखून भायर आमी गेल्या शॉपिंगाक गेल्या या दाक्तरा मेळोंक गेल्या आस्पत्रेक गेल्या फाटीं आयिल्ल्यान आमची उस्तरां सगळीं उमळूंक घालून आमी बरें करना आतां. इस्रायलीच्या मदें तशें जाल्यार कितें भायर वचून आयल्यार तांणी भायरच निसाजय. कित्याक तो अशुध्द. तो देखून भायरच न्हिदता. आंगणांत बगलें नासल्या एका वणदी लागीं तो न्हिदता. राती गिरबुजे आसले त्या वणदी वयर तांचे मेळें ताच्या दोळ्यांक पडटा. सकाळीं उठता आसतना तो कुर्डो जाता. आनी अशें कुर्डो जाल्ल्या वेळार ताची बायलच ताका दुरसता. तुजें नितीवंतपण तुका खंय पावलें? तूं नितीवंत जावन जायतीं बरीं कामां करून गेलो न्ही उरी उपकारी अळे जालें कितें तुका आतां? तुज्या दोळ्यांची दिश्ट केली. मोगाचें न्हू आमी बरें करूंक येता आसतना आमकां जायते फावटी दगदणी मेळटा. मात न्ही कुटुंबाच्या मोगाच्या मनशान थावनूच तिरस्कार मेळटा. तो बी ताका असलो तिरस्कार मेळ्ळ्यारी ताच्या भावार्थान तो थीर रावलो. दोळ्यांची दिश्ट नातली जाल्यार बायल ताच्या लागीं झगडली तरी बायलेन ताचेर अपराध मांडलो तरी तो बी थीर रावलो. आपल्या पुताक तो बी आसाक देवबिरांत वागयता. आनी ताका परगांवां धरता आसतना मोगाचें न्हू कुटुंबा जिविता जायते संदेश जायती शिकोवणी ह्या तो बी ताच्या बुकांत आसा. तुमी वाचा. परगांवां धाडचें पडटा. आमी आमच्या मोगाच्या कुटुंबांत भुरग्यां मागीर परगांवां धाडचें पडटा. ऊन शिकपा खातीर, कामा खातीर, कुटुंबाच्या बऱ्यापणा खातीर, आणकी चड पयशे जोडच्या खातीर देशा विदेशांक धाडचें पडटा. आमी धाडटा आसतना आमी आमच्या भुरग्यांक कितें म्हणटा? केदाळा खापुता, जेवपुता, उस्तरां नवी नवी काणगी पयशे कांय भियेनाका. डेबीट कार्डवर क्रेडीट कार्डवर आमी जाय तितले पयशे तुज्या बँकांत आमी घालता म्हणून आमी सांगता वय मू. पूण आमी सांगता की तो बी ताणें ताच्या बायलेन म्हणल्या बरी तो बी आसा. पुता इस्रायल ताच्या रिती रिवाजीत थावन पयसरा नाका. तुज्या सदांचे मागणे तूं खाळा नाका. देवाचे उपादेश केदींच मोडी नाका. दोबळ्या धाकट्यांक कुमक करूंक धांत एक वांटो देवाक दिवंक केदींच विसरा नाका. तुज्या देवाक त्या सावळेत थावन पयसरा नाका. कितली अपुर्ब्याची उतरां. कुटुंबांत वडिलांनी भुरग्यांक मार्गदर्शन दिवंक जाय आसलीं उतरां. आनी तो बी त्या थरान जियेलो देखून बापायन दिल्लें तें काम बापायचे आस्त बदीक पाठी हाडूंक तो सकलो. मात न्ही रागुएल म्हणल्यार ग्रेस्त मनशाच्या घरा वचूंक ताका साध्य जालें. देवाचेर फत्तेनी विस्वास दवरल्यार देव कितलो आशिर्वादां बेसांवां दिता म्हणलें मोगाचें न्हू आमी जाणा जाता. आनी ताच्या धुवे सारा लागीं म्हणजे रागुएलाच्या धुवे सारा लागीं ताचें काज जालें. सारा थंय जायते देंवसार आसले
पूण ताजे लागीं काजर जाता आसतना तोबियासाच्या मागण्याच्या बळान सक्तीन सारा थंय आसले देंवसार धांवले आनी तोबियासाचें आशिर्वाद ताका मेळ्ळें. 100 जाणांनी कुटुंबां सांगचें आसा, तांणी आमकां वायट केलां आनी आमकां वायट केलां, तांणी आमकां दुश्ट सगळं जडल्या, ह्या कोणें आमच्या विरोध माट मंत्र केला. मोगाचें न्हू, तोबियासा बरी तोबिता बरी मोगाच्यान आमचो भाव वाडता आसा जाय. जो आमच्या पयल्या पत्रांत 4थ्या वसरांत 4थ्या वळीर देवाचें उतर म्हणटा, मोगाच्या भुरग्यानो तुमी देवाच्या घराण्याचे त्या खापाटी प्रावादेचेर खोट्या स्पिरिताचेर हर एका पितीसपणाचेर जैत वेरलेले, कित्याक तुमचें आसा तो आत्मो संवसारांत आसल्या आत्म्या परस चड बळादी. होय मोगाचें आमचें थंय आसा तो पवित्र आत्म्याच्या उज्याचें खेंड आमी जळाशें करी जाय आनी संवसाराचेर आमी प्रभाव घालचे, संवसारान आमचेर प्रभाव घालचो न्ही. तोबियासा तावन आमी शिकता. देखून देव आशिर्वाद घालता. तोबिताक अपुर्बाची सुनू तोबियास सारा थंय मेळटा. घरांत परतून समृद्धी येता, ग्रेस्तकाय येता. तोबिताक सर्वेस्पर देव राफाएल दावन, राफाएल आंज बडव्याक दान. राफा म्हळ्यार गूण करचें, एल म्हळ्यार देव. देव सर्वेस्पर देव गूण करचो देव जावन ताच्या दोळ्यांची दिश्ट ताका फाटीं दिता. आमकां जॉबाचो बोकूड आसता न्ही, जॉबान सगळें होगडायलें, देवाचेर पातयेनी विस्वास दवरलो. रोमाकारां बरयलें पत्र म्हणटा 10 वसर 11 वळ, सर्वेस्पर देवा थंय विस्वास दवरतलो, कोणूच लजेक पडचो ना, कोणूच निराशी जावचो ना. ताच्या बदलाक बरोवन ओमतोच्या मापान भरवसो, रोमन्स चॅप्टर 5:5 5 वसर 5 वळ असलो भरवसो आमकां निराशी करिना. पगार देवाचो मोग आमच्या काळजांत भरोवन ओमतोच्या मापान देव वत्ता. तर मोगाच्यान बोपय सक्रामेंताचेर आमची दिश्ट कंसोवया. जिविताच्या वाटेर जायते कांटे कोंटे आसूंक पुरो. कोरोना वायरस असली करगामात न्ही, ताचे चड कॅन्सर पिडा, पोटान दुखू, गांठी दुखू, आंगांत नाका जाल्ले ते असले पिडा, मानसीक पिडा सयत, घरांत दगदवणी, शेसामारा दगदवणी, काम गेलां जावंक पुरो, जायते तत्वार आर्थीक समस्ये. पूण तुवें निराश जावचें नाका. वय समी जेजू आज तुजेर आशिर्वाद घालता. राहो में कांटे अगर हो तुम नहीं रुकना, यीशु तुम्हारे साथ है, ये तू विश्वास रखना. अगर हो रुकना नहीं, चलते जाना, यीशु तेरे साथ है, ये तू विश्वास करना. संसार के अंत तक वो तेरे साथ है. में कांटे अगर हो रुकना नहीं, चलते जाना, यीशु तेरे साथ है, ये तू विश्वास करना. संसार के अंत तक वो तेरे साथ है. जिसमें है यीशु महान, राह
छूते अगर हो, रुकना नहीं चलते जाना, यीशु तेरे साथ है, ये तो विश्वास करना। संसार के अंत तक वो तेरे साथ है। से भरी है जिंदगी, मुसीबत भरे रास्ते हैं। दुख से भरी है जिंदगी, मुसीबत भरे रास्ते हैं। दुख दूर हो जाएंगे तेरे, घर तू यीशु के साथ है। राहों में कांटे अगर हो, रुकना नहीं चलते जाना, यीशु तेरे साथ है, ये तो विश्वास करना। राहों में कांटे अगर हो, रुकना नहीं चलते जाना, यीशु तेरे साथ है, ये तो विश्वास करना। संसार के अंत तक वो तेरे साथ है। दिमी घालया, तकली बागावया, बोबोय सक्रमेंतल्या जेजूच्या आशिर्वाद आमी जडया, ताणें आमकां बसयलां, संवसाराच्या पोंत पर्यंत तो आमच्या संगात आसतलो। संगताच आमी मागोंक उडास दवरया, केविनाक एक बरें काम मेळच्या खातीर आनी जिवितांत ताणें सेटल जावच्या खातीर ताचे कुटुंबाची मागणी करता हांगासर। लिसा टू गेट ए गुड मॅरेज प्रपोजल, अलोशियस टू बी कंप्लिटली स्टॉप अल्कोहल, पळय सर वायट संवयांक वळख जाल्ल्या खातीर मागया। कोविड-19 वरी कश्ट जाल्यार हर एकल्या बसत मागया, ताची सेवा करच्या डाक्टरां, नर्सां आनी समाज सेवकां बसत, विशेष जावन आमच्या भारत देशा बसत आमी मागया, आमच्या फिरगेचे बसत, आमच्या सेसामारासच्या हर एकल्या बसत, आमच्या मोगाचे मनशां सगळ्या संवसारभर आसात, खंयसर आसात, तांच्या समेस्तांचेर देवाचें आशिर्वाद देवान येवच्या खातीर भोव भक्तीपणी आमी मागया। आयच्या मिसाच्या बलिदानाची त्या सवा हांव वाचून सांगता। जनन दिवस आचरशितात शायनी ॲड्रिया पिंटो दुबई, फ्रेडरिक कॅस्टेलिनो उद्यावर, क्वीन सँडर्स गोरेगांव मुंबई, फेट सँडर्स गोरेगांव मुंबई, मनीषा एन्सिल्ला वाज माडांत्यार। तुमकां तुमच्या जनन दिवसाचे शुभाशय आनी आशिर्वादां मागता। काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशितात तेरेसा आनी जोसेफ आमीन वासई, जेरोम आनी इफ्लिन डिसोजा कुर्ला, गोल्डन वेडिंग, डॉक्टर फेलिक्स आनी रेजिना सेरावो हासन, पॅट्रिक आनी शाइला डिकोस्टा पुत्तूर, क्विटेरिया डिसोजा आनी लॉरेन्स डिसोजा दादर, फ्लेविन आनी सुनीता बॅप्टिस्ट पुणे। तुमकां तुमच्या काजाराच्या वार्षिक दिवसाचे शुभाशय आनी तुमच्या कुटुंबाचेर देवाची आशिर्वाद आमी मागता। देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात विन्सेंट रोड्रिगस पानीर। आशिर्वादां मेळ्ळेल्या पासत फादर मर्विन च्या जिवितांत जॉयल मैसूर, ग्लॅडिस सिक्वेरा बोरिविली, ज्योती पिंटो बँगलोर,
ग्रेटा मेंडोन्सा, सेव्हरिन डिसोजा फोजीर. आपल्या त्या सांबासत मिसान दितात आस्टल लोबो आनी कुटुंब सांत आंतोनीच्या मानाक बेगीनच बरें जावचे खातीर मार्गरेट तावरो, जॉयन सांगतीस किरेंत, क्विटेरिया डिसोजा दादर हिच्या बऱ्या भलायके पासत. आतां सरलेल्या पासत मिसा पुलगतीन त्यात्म्या पासत मिसता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, देवादीन सेलिन डिकोस्टा ताने, देवादीन ट्रेसी मार्टिन बरिवली, देवादीन इग्नेशियस लोबो अंधेरी, देवादीन सिस्टर नॅन्सी मोंतेरो, देवादीन सिस्टर अंजली, देवादीन सिस्टर मारिया कोटू मेल, देवादीन सिस्टर सुमा, देवादीन सिस्टर मर्ली, देवादीन सिस्टर ब्लेसी, देवादीन फादर विन्सेंट मार्टिस सास्तान, देवादीन फादर महेश डिसोजा सिरवा, देवादीन वीरा सिक्वेरा मुंबई, देवादीन कार्मिन मोंतेरो नित्यादर नगर, देवादीन लिली डिसोजा किनीगोळी, देवादीन क्रिस्तुस लुईस ताने, देवादीन क्रिस्तीन पिंटो किनीगोळी, देवादीन राशेल वेल्मा लोबो मँगलोर 7व्या वर्षाचा वार्षिक दिवस, देवादीन दुल्सिन मोंतेरो पेरमानूर, देवादीन जोसेफ आणि हेल्डा मोंतेरो तांच्या काजाराच्या वार्षिक उडासाक, देवादीन हिलरी आणि मेरी डिसोजा बोळकुंजे, देवादीन मार्क आणि मार्गरेट मास्करेनस बोळकुंजे, देवादीन विवियन सिक्वेरा मँगलोर, साल्डाना आणि डिसोजा गेल्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगाड्यां पासत मीस दितात. उडपी देवादीन फादर चार्ल्स डिसोजा SVD फोजीर, देवादीन मार्क आणि ॲलिस डिसोजा बोळकुंजे कुटुंबांत सरलेल्या मालगाड्यां पासत नोरोना आणि फेर्नांडीस गेल्या कुटुंबांतल्या सान्या पासत मीस दिता एक कुवेट तावन, देवादीन एंजेलिन आणि लुईस नाझरेत किनीगोळी, देवादीन मॅक्सिम डिसिल्वा बँगलोरू, देवादीन मार्टिना मातियास बोरिविली, देवादीन सायमन डिसोजा मँगलोर, देवादीन क्रिस्तीन लुईस ताने, देवादीन मार्ता कार्डोजा केमटूरू कुटुंबांत सरलेल्या मालगाड्यां पासत मीस दिता फेलिक्स लोबो ओमजूरू, देवादीन नॅन्सी पेरिस जेपू, देवादीन फ्रांसीस डिसोजा फोजीर, देवादीन पॉल पॅट्रिक आल्मेडा, देवादीन मार्सेलिन सिक्वेरा, देवादीन SJB पिंटो मँगलोर कुटुंबांत सरलेल्या मालगाड्यां पासत मीस दिता सेव्हरिन डिसोजा फोजीर, देवादीन सेलिन वेगस कुलशेखर, देवादीन अँटनी किटिकल मुंबई. ह्या त्या सांगता आमची त्या सवा ह्या पवित्र वेदीचेर भक्तीपणी आमी दवरया. संतोष मोरी काळजा आणि मोगा भरी कोटा भक्तीन आमी सरया भितर देवाच्या मंदिरा ख्रिस्तर भोगवाते मोचे नावी संगी मेळटा थैसर हावासा सदा तांचे मोनेगा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. भावानो आणि बहिणीनो, देवान आमकां हो नवो दीस फावो केला, देखून आमी ताका काळजांतावन अर्गां पाठोवया. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता थोबीत आनी ताची पतीन अन्ना नव्या काजारी जोड्याक म्हळ्यार तांच्या पुताक आनी सुनेक तांच्या घरा भितर कसलो सत्कार करतात, कसलो स्वागत दिता म्हणल्यार विशयांत आयकता. आपल्या पुताक पळोवन संतोशान ती भरतात आनी आपल्या सुनेक ती सांगतात संतोशान आनी देवाच्या आशिर्वादान भितर सर. अशें देवाच्या आशिर्वादान भरलेली थोबियास आनी ताची पतीन सारा संतोशान तांच्या लग्नाची जिणी जियेतात. भावानो भयणीनो, आज आमी प्रत्येक तरान सौर काजारी जोड्यां खातीर मागया. थोबियास आनी सारा बरी तांणी तांच्या काजारा दिसा केल्ली बसावणी मनान धरून एकामेकाक अर्थ करून जाणा जावन आदारसन सुदारसून गुण करून बोगसाने दिवन बोगसून तांची काजारी जिवीत जिणीत आनी शबितान जिवोवच्या खातीर देवाची कृपा आनी आशिर्वादान तांचेर आमी ह्या मिसा वेळार मागया. ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानाक आमकां समेत तयार जावच्या खातीर
आमी केल्ली सर पातकांनी सुखी वळखून घेवया. काळजांतान दूख धरतल्याक बोगसाने दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकुळकर. Sumia Kakulkar, तूं पातक्यां कापोवंक गायलाय क्रिस्ता काकुळकर. Krista Kakulkar, आमच्या खातीर विणाती करच्याक तूं देव बापाच्या उजव्या बसलाय सोम्या काकुळकर. Sumia Kakulkar, सपददा देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Amen. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, आमचो संसार तुज्या मांडावळी प्रमाणे चलोवन तुजी शांती आमकां फावो जावं आनी तुजे पवित्र सभेक सवस्तकायन तुजी भक्ती करूंक मेळ्ळो आनी हो संतोष भोगूंक आमकां निर्मी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. Amen. तोबिताच्या पुस्तकांतले वाचप. अन्ना आपलो पूत येवचो आसा ती वाट पळयत रावुल्ली. तिने तो येतलो तें देखलें आनी ताच्या बापायक म्हळें, पळय तुजो पूत आनी ताचे सवें पैन करूंक गेल्लो तो मनीस येतात. तोबियास आपल्या बापायसरशी पावच्या आदीं राफायलान ताका म्हळें, ताचे दोळे उक्ते जातले म्हूण हांव खरेंच जाणा. तांचेर मासलेचे पिंत सराय. ह्या वक्ता वरवीं साय चिवळटली आनी ती दोळ्यांतली उखलतली. उपरांत तुजो बापूय उजवाड पळोवंक शकतलो. अन्ना आपल्या पुताशी धांवली आनी तिणें आपल्या पुताक पटलून धरून म्हळें, म्हज्या पुता, हांवें तुका परतून पळयलो, आतां जाल्यार हांव मरूंक तयार आसां. आनी ती व्हडल्यान सुस्कारली. तो बी उठलो आनी सासपून आंगणाच्या दारांतल्यान भायर सरलो. तोबियास ताचेशी गेलो. ताच्या हातांत मासलेचें पींत आसलें. ताणें आपल्या बापायच्या दोळ्यांनी फुंकलें आनी म्हळें, बाबा धैर्य घे. उपरांत ताणें तें वखद ताच्या दोळ्यांक सारयलें आनी तें थोडो वेळ तशेंच सोडलें. उपरांत ताणें आपल्या दोनी हातांनी ताच्या दोळ्यांच्या कोणशातावन सुरू करून साय सोलून काडली. तोबितान आपल्या पुताक पळयलो तेन्ना ताणें ताका पटलून धरलो आनी तो रडलो आनी उद्गारलो, म्हज्या पुता, म्हज्या दोळ्यांच्या उजवाडा हांव तुका पळोवंक शकता. उपरांत ताणें म्हळें, सदैव जावं देव, सदैव जावं ताचें वर्तें नांव, सदैव जावं ताचें भगिवन दूत, सदैव जावं ताचें वर्तें नांव ससनाच्या ससनाक, कित्याक ताणें म्हजेर कश्ट धाडले तरी ताणें म्हजी काकुळट केली आनी आतां हांव म्हज्या पुता तोबियासा पळयतां. उपरांत तोबीत भितर सरलो आनी संतोशान भरोवन ताणें व्हडल्या तळान देवाची स्तुती केली. तोबियासान आपलें पैन सुफळ जालें, आपलें दुडू पाटी हाडला, आपूण रागवेलाच्या दुवे सारा कडेन लग्न जालां आनी ती निनवेच्या द्वारा लागीं आयल्या आनी बेगीनच ते येवन पावतले म्हणून आपल्या बापायक सांगलें. तोबितान संतोशान भरोवन देवाची स्तुती केली आनी तो आपल्या सुनेक मेळोवंक निनवेच्या द्वारा लागीं गेलो. तो वेगवेगळी चलतालो आनी कोणूच ताच्या हाताक धरून वाट वरिनातलो ते निनवेच्या लोकांक देखले आनी ती विस्मीत जाली. देवान आपल्या दयेन आपणाक दिस्त कशी पाटी दिली म्हणून तोबियासान तांकां सांगलें. तोबीत आपल्या पुता तोबियासाच्या पत्नी सारा लागीं पावलो आनी ताणें तिका आशिर्वाद दिवन म्हळें, म्हजे दुवे स्वागत. सदैव जावं तुजो देव, कित्याक ताणें तुका आमचेशी हाडल्या. सदैव तुजो बापूय आनी तुजी आवय, सदैव तुजो पूत, सदैव म्हजो पूत तोबियास आनी सदैव तूं म्हजे दुवे. बऱ्या भलायकेंत आशिर्वादान आनी संतोशान तुज्या घरांत भितर सर. म्हज्या दुवे भितर सर. त्या दिसा निनवेंत वस्ती करतल्या सर्व जुदेवांक संतोश जालो. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगोळसी. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगोळसी. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगोळसी. जिणेच्या सर्वय दिसांनी सर्वेस्पराक हांव दिन वाचतलो.
म्हज्या सगळ्या जिवितांत गितां स्तोत्रां गातलो. श्लोक. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगोळसी. सर्वेस्पर सदांच विश्वास पुरतो. अन्याय जाल्ल्यांक न्याय नीत जोन दिता तो. भुकेल्ल्यांक तो ग्रास दिता. कैद्यांच्यो सांखळ्यो तो तुटोवन उडयता. श्लोक. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगोळसी. सर्वेस्पर कुर्ड्यांचे दोळे उगडता. बागवाल्यांक नीट उबें करता. सर्वेस्पर परगाव्यांक राखता. अनाथांक आनी विधवेंक तस्सो सांबाळटा. श्लोक. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगोळसी. उद्गार. Alleluia गाव्या सोम्या खसिया ताच्या पवित्र नावा होगळी कोसाया. Alleluia गाव्या सोम्या खसिया ताच्या पवित्र नावा होगळी कोसाया. कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा म्हणटा सोमी. तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी ताचे थंय येतले हांव. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. परत्यान जेजू देवाळांत शिकोवन आसतना तो अशें सवाल करी लागलो. क्रिस्त दाविदाचो पूत म्हणून शास्त्री म्हणटात तें कशें? दाविदानच पवित्र आत्म्यान प्रेरणाकाल खाल जावन सांगलां. अशें म्हळें सर्वेस्परान म्हज्या सोम्याक. बोस तूं म्हज्या उजव्याक. पाडाव कर्ण म्हज्या वैरींक. तुज्या पांया तळा हांवें घालीसर. अशें दाविदानच ताका सोमी म्हणून उलो करता जाल्यार तो तांचो पूत जावचो कसो? देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. भावानो आनी भयणीनो, इंग्लंडाचो एक नवार्दीक बरयणार जावन आसा चार्ल्स लॅम्ब म्हणून. तो एक दीस ताच्या थोड्या इश्टा सांगता संजेच्या जेवणार आसतना तसो एकलो इश्ट म्हणूंक लागलो, जर तर आतां आमच्या मदें इंग्लंडाचो नवार्दीक बरयणार शेक्सपियर येत तर तूं कितें करशी? तेदाळ चार्ल्स लॅम्ब म्हणटा, हांव म्हज्या बसके वेलो उठतां, म्हजें चेपें काडटा आनी ताका मान दिता. कित्याक? तो वर्तो बरयणार ताका मान दिता. आनी एका इश्टान अशें विचारलें, जर तर जेजू क्रिस्त आमचे मदें ह्या घडये येत तर तूं कितें करशी? तेदाळ चार्ल्स लॅम्ब म्हणटा, हांव म्हज्या बसके वेलो उठतलो, म्हजें चेपें काडटलो आनी धरणीर सरपडोवन ताका हांव नमस्कार करतलो. कित्याक? तो जावन आसा देव. मनशाक दिवचो मान चेपें उखलता आनी ताका मान दिता, पूण ताका सोम्याक धरणीर सरपडोवन हांव नमस्कार करतां. भावानो आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जेजू विशांत. जेजू क्रिस्त दाविदाचो पूत म्हणजे कशें? कित्याक दाविदच म्हणटा जेजूक क्रिस्ताक सोमी म्हणून. सोमी तर ताणें दाविदाचो पूत जावचें कशें? सगळी सृश्टी रचलेलो तो महोन्नत देव, तोच आरंभ आनी तोच अंत. वर्त्या मोगान बरोवन ताणें आमकांय रचलें ताच्याच स्वरुपान आनी ताच्या लक्षणाचें जावन. पूण देवाच्या मोगाची गुंडाय मेजूंक शकनासतना मनीस पयस वता. आनी वो कित्याक पयस वता म्हण देवाक तें समजना. देखून तो मनीसांचें एक योजन करता. आनी हें मनीसांचें योजन दाविदाच्या वंशावळी मुखांतर तो करता. देखून वर्तो देव मनीस जाता दाविदाच्या वंशावळी मुखांतर. देखून त्या अर्थान आमी ताका दाविदाचो पूत म्हणयत. पूण तो जावन आसा शब्द सोमी, शब्द अरंभातावन आसलो, ताचे वरीत सगळें रचलें आनी दावीद ताच्या मुखांतर आयल्लो. देखून तो पयलो आसलो आनी सवर ताचें जाल्ल्यान दाविदान ताका सोमी म्हणचें सहज.
कित्याक तो सोमी तो व्हरतो ताचेच वरवीं सर संगती जाल्ल्यो देखून दावीद ताका सोमी म्हणटा हेंच आमी वाचता किर्तनाच्या 110 अध्यायांत आनी एका वळींत आयकता कित्याक तो जावन आसा सोमी वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो त्या सोम्याक आमी नमस्कार करी जाय आमची तकली बागाय जाय कित्याक सोर संगती ताच्या मुखांतर आमकां मेळ्ळ्यात चार्ल्स लॅम्बा बरी आज आमी प्रत्येक तरान धरणीर सरपडोन नमस्कार करून त्या सोम्या लागीं उसारया ही मरेकार पिडा कोविड कोरोना व्हायरस ह्या भुंयेंत नपयस जावच्या खातीर आनी परत्याक ती समृद्धी संवसारांत शांत समाधान येवच्या खातीर आनी कश्टल्याच्या लोकांचे कश्ट हळू जावच्या खातीर ताचे सोर कश्ट नपयस जावच्या खातीर आमी त्याच सोम्याची महोन्नाथ देवाची कृपा आनी आशिर्वाद मागया आमेन. मोग आमच्या काळजांचो वावर आमच्या हातांचो हाडून आयल्या बापा तुजे समोर स्वीकार कणकानिको मोगान तुका दिवच्यो फोळा दिकर बापा वावर आमचो तुवेंच दिल्ली सर्देनी आमची सगळी ही जेणी बापा मोगान स्वीकार कर उण्या वायना सवय हे आमचे हे जिणे बदल सगळे जिवीत आमचे. म्हज्या बाबीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमचे आदांतलें बलिदान आपल्या मनाकडेन महिमेक आमचे नेक्या पयसुच्या दवा सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या खणवाळ्या बापा तुजी भक्ती करूंक आमी तुका भेटोवंक जाय तो गोवाचो वंडो आनी दाखांचो सोरो तुमचो आमच्या हातांनी घालताय तांचे वरवीं हे आमच्या भक्तीचें इनाम सरकार आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां बारुया आमी ते सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वसूया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सव काळी आनी सवतय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रोसलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणतात तांचे सांगाती आमचे थाळे मेळोन आमी तुजी स्तुती गायता. दळबारांचो सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा पूर्ण सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय पूर्ण सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी आमकां आमचे सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन खस मरांचो सोमेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासूंक तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणे कराराचें हें रगत पातकाच्या बोक्सांनी मेळच्याक
तुमचे पसत आनी सुमेश मनसे पसत ते वारावतले हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सोगूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडोवण्याची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवय सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पूण जिवंतपणाचो बरोसो दवरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे शगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे फर्जळीक मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां आरमुरे देवाचे माय सांगाती, सांजुजे तिचे पती सांगाती, बगेवन धम दतांनी सव काळी तुका मांडवल्यांत. त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमच्या सोडोंदराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सगळींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दम दोतांबळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवय सभेच्या बावर्थाचेर दीश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. माया मोगाचो गुर्तू जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी दिवया. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. आमच्या जरत्यांनी केस्ताडी न जावं पूण तुज्या काकुळतीन आमच्या आत्म्यात कुडी भलाय केली. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्व सुभागी. म्हाका फावना पूण जेवताना म्हाका लायकी मेळटली. सगळ्या काळजान सोमिया तुका नावाळता. सगळ्या मौनान तुजो उपकार नियाळता. अळगां तुका होगळाक तुका स्तुती तुका वंदन तुका. अळगां तुका होगळाक तुका स्तुती तुका वंदन तुका.
मागतुया. काकुळदरा बापा सोडवण दितेल्या देण्यान तुवें आमकां दादोशी केल्या. जशें ह्या जेवणा वरवीं आतां तुजें जिवीत आमच्या भितर वाडयताय, तशें ह्याच जेवणा वरवीं सगळ्यार तुज्या ससनाच्या सुखान दयेन आमकां वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. ओत्रेगाच्या कुमगाराच्या मागणे. मोगाळा जेजू, मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजारा साय म्हूण हांव पातयेतां. खरोच हजारा साय म्हण हांव पातयेतां. हांव सर वस्तू प्रास चड तुजो मोग करतां हांव सर्व वस्तूंपरा चड तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साद तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां हांव तुका वेंगून धरतां. आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता. आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जातां. जेजू तुजे तावन केदीकच हांवें जेजू तुजे तावन केदींच हांवें वेगळासार जावंक म्हाका सोडूं नाका. वेगळसार जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सळ पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वसुन्यात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. काळजाय जेजूच्या पातक्यांक बुजोवणेच्या मोगान सगळें स्लाशा आमकां सांडू नाका. मोगान सगळें स्लाशा आमकां